तर गोयकारा हांव सपना हळदणकर फोंडाच्यान तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आरजीपी मेंबरशीप फॉर्म्स चालू आसा ते सगळ्यांनी मेंबर्स जावपाचे गोंयभरचे लोकांनी पळोवपाचे आतां आरजी कितें कितें काम करता आरजीन बरें काम केल्लें आसा त्या प्रमाणे कसले कसले इश्यूज घेता प्रत्येक बारीक मनशाचे आनी सगळे घेता त्या प्रमाणे तुमी ते पळयता सोशल मिडियाचेर जावं करण कितें घडटा तितल्याचेर कशें आरजी प्रत्येक मेंबर जावं बायल मनीस जावं जावं भुरगो जावं तरणाट्याच्यान जाणटे पर्यंत कशें वावरतात ते गोवा सेफ करपाक आनी प्रत्येकाचे लायफाचे इश्यूज हे करपाक लागून म्हणून तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की प्रत्येक पयलीं आपले प्रत्येक भुरग्यांक आपले आपूण स्वता मेंबर जावपाचो आनी मागीर प्रत्येक आपले घरांचे फॅमिली मेंबरांकूय भितून जॉयन करून घेवपाचे आनी फ्रेंड सर्कल कोण आसा तांकां सगळ्यांक हे करून घेवपाचे म्हणून तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळे जॉयन जावपाचे आमी क्रांतिकारी गोंयकार।